की ह्या दिसांनी खूप वाद चलता तुमचो मांद्रे आमदार मागीर त्याच्यामध्ये बाबू आसगांवकर एक स्टेटमेंट तेणें म्हटलें की तेंच्या हितून येवचो न्हू आनी ते ऑफिस ओपन केलें तें बंद करून वयचें. सो मागीर बाबून म्हटलें हें शिकवण तुमच्या जाणट्या लिडरांक आहा तांकां कित्याक दिना बाबा. पळय, जो मांद्रेचो सीट जो आसा तो आमच्या युतीचो सीट भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा. एज ए युतीचो सीट आमचो मांद्रेचो आमदार आनी पेडणेचो आमदार हो मोगो पक्ष आनी भारतीय जनता पक्षाचो. पेडणेचो आमदार भारतीय जनता पक्षाचो आनी आमचो मांद्रेचो आमदार मोगो पक्षाचो. सो हे दोनूय सीट आमचे युतीत आसा आनी जो पर्यंत हे दोनूय सीट युतीत आसा आनी जेन्ना युती अस्तित्वान आसा तेन्ना जे लिडर्स ठरयता भारतीय जनता पक्षाचे आनी मोगो पक्षाचे तेंच मुखार वतलें. आमचो जो आमदार आसा तो कांयच वेगळें अशें उलोवना. पर्सनल लेवलार तो कितें उलयला जाल्यार ताका म्हत्व ना. पूण जे मोगो पक्ष आनी भारतीय जनता पक्षाच्या माध्यमांतल्यान तो उलयला, ताणें उलयला की आपूण मोगो पक्षाचोच रावतलो म्हणून आनी आपलो तेंको पेडणेच्या आमदारा आसतलो म्हणून. हातूंत कांय वावगे अशें म्हाका दिसना. तो बरोबर उलयला आनी त्या खातीर तो मुखार प्रचार करता आसतना आमी सगळे मेळून प्रचार करता. फोंडा बायपोळ पळय जाल्यार डॉक्टर केतन भाटेकर सुप्रीम कोर्टान गेला. वॉट इज असे पळय, केतन भाटेकाराचेर आतां हांवें उलोवप बरोबर न्हय. ही इज अ काँग्रेस आनी आमी काँग्रेसी बरोबर ना. आमी युतीच आसा आनी जें फोंडें कितें करपाचें तें फुडल्या 15-20 दिसांत हांव म्हजे एज ए मोगो पक्ष म्हणून डिसायड करतलो आनी आय एम कॅपेबल इन फोंडा. सो न्यू लिडर आसतलो डेफिनेटली.